सरकारान हालींच शिरगांव जात्रा राज्य पावंड्या वयलो उत्सव म्हूण जाहीर केल्ल्यान थळावे आनी लयराई देवस्थान समितीच्या वांगडी फुर्योज आसात। हो निर्णय घेवचे पयलीं सरकारान समिती वांगड्यांचो सल्लो घेवंक नाशिल्ल्याचो तांच्यांनी दावो केला। शिरगांवची फामाद जात्रा, जाका लयराईची जात्रा अशेंय म्हणटात, हो एक म्हत्वाचो उत्सव। गोंय तशेंच गोंया भायल्या भाविकांचो व्हडा संख्येन ह्या जात्रेक लोट पळोवपाक मेळटा। अंदू 2 मे दिसा शिरगांव जात्रा जावपाची आसा। शिरगांवच्या जात्रेक राज्य पावंड्या वयलो उत्सव म्हूण सरकारान जाहीर केल्ल्यान बसके वेळार महाजनांनी खर विरोध केलो। पळयात। आजची मीटिंग महत्वाचो विषय असो की गोवा गव्हर्मेंटान लयराईचो जत्रा फेस्टिवल आसा पळय तो स्टेट लेवल फेस्टिवल म्हणून डिक्लेअर केला। एक्चुअली आमकां हितूनची कांयच खबर नासलें। आमी माझी कमिटीच्या पदाधिकाऱ्यांक विचारलो तुम्ही प्रपोजल दिला काय कितें गव्हर्मेंटाक, तर ना म्हटलें तेंच्यांनी। मागीर आमी गव्हर्मेंट कन्सर्न डिपार्टमेंट आर्ट्स एंड कल्चर पळय तेच्या डायरेक्टराक आमी मेळ्ळे। ते म्हणले आमकां तशें काय प्रपोजल येवंक ना, अजून ते प्रोसिजर कोणाक सांगूं। तर आमकां कितें आसा की जेन्ना अशें कितें इश्यू जाता पळय न्हू, आमकां हें आमचें म्हाजनें देवस्थान, आमच्या म्हाजनाक विचारल्या शिवाय आमी कांय करिना आनी गव्हर्मेंटाकूय आमच्या देवस्थान इंटरफेर करपाची गरज ना। जो पर्यंत आमी आमचे कडेन एखादें प्रपोजल येयना आनी तें आमचे जनरल बॉडीन पास केल्या नंतरूच ते कितें फॉरवर्ड करूंक शकता। म्हणून त्या संदर्भान आमकां विशय खबर नासल्या कारणान जेन्ना आमकां आर्ट्स एंड कल्चराच्या डायरेक्टरान सांगलें कितें आसा तें एक्चुअली कांय स्टार्ट जावंक ना तें, पूण आमकां जेन्ना सांगलें तेन्ना आमी म्हाजनाची मिटींग तातडीची मिटींग आपोवपाक तयारी सुरवात केली आनी त्या प्रमाणे आज मिटींग घेतली। आनी एकूच म्हत्वाचो विशय आसलो हो की हे स्टेट लेवल फेस्टिवल आसा पळय न्हू, जे गव्हर्मेंटान गोवा गव्हर्मेंटान डिक्लेअर केला, तेचेर तुमचें मत कितें तें स्वतंत्रपणे प्रत्येकान सांगचें आनी तुमचें कितें मत आसा। एकंदरीत मत जेन्ना हें डिस्कशन चालू जालें न्हू, ते सर्रास एकान एक महाजनान ते विरोध केलो की हो स्टेट लेवल फेस्टिवल जात्रा डिक्लेअर करपाक आमचो सक्त विरोध आसा आनी आमी त्या हेचे गव्हर्मेंटाचें डिसिजन आमकां पसंद ना हें स्पश्ट केल्लें आसा। आनी त्या खातीर आमी ह्या माध्यमान सरकाराक सांगूंक सोदता की तेंच्यांनी आमच्या देवस्थान जेन्ना महाजनाकूच आमकां नाका तेन्ना हितून हें करपाचें ना, इंटरफेर जावपाचें ना। की आज पर्यंत आमकां जी सरकार जत्रेक आमकां जी हें जें आहे पळय न्हू, कितें गरज आसता पळय न्हू, ती आमकां सहाय्य आसा न्ही गोवा म्हणजे गव्हर्मेंट आमचे पयलीं पासून सुरवात पासून गव्हर्मेंट करता। ते पोलीस डिपार्टमेंट आसूं, फायर ब्रिगेड आसूं, हेल्थ डिपार्टमेंट आसूं, ही सगळी आनी मामलतदार हे सगळे आमकां हेल्प करता, हांगासर मदत करता आनी तेंच्या सगळ्यांच्या सहकार्यान आनी आमच्या भाविकांच्या सहकार्यान आमच्या महाजनाच्या सहकार्यान जात्रा आसा आमची ती एकदम निर्विघ्नपणे पार पडटा। सहाय्य करता न्ही, पोलीस आसूं, फायर ब्रिगेड आसूं, हेल्थ आसूं, कितें आसूं, तें आमकां तेणी वाडोवन दिवचें, तेचेर आमचें कांय ना। आमी तेका ते आमची अपेक्षा तेंच्यांनी वाडोवन दिवचें आनी तेच्या शिवाय आनी इंटरफेर जावचें न्हू सरकारान। तशेंच आमकां भाविकांकूय हें करपाचें ना, भाविकांची आमकां सुरक्षा म्हत्वाची आसा, त्या खातीर आमी पुलीस डिपार्टमेंट आनी फायर फोर्स तशेंच हेल्थ डिपार्टमेंटाची मदत घेता। बाकीचे आमकां बाकीचे संस्था आसा त्यो हेल्प करता, पूण एक निरपेक्ष भावनेन करता आनी त्या खातीर आमची आज पर्यंत जी पयलीं पासून जे जाता आज पर्यंत एकदम व्यवस्थीत जाल्ली आहा, कोणाच्या सरकारच्या मदती शिवाय, म्हणजे फायनान्शियल आसूं आनी कितें आसूं। पूण जर सरकार जे आतां पोलीस फोर्स आनी कितें आमकां हेचे वाडयतलो तर अल्बत आमी तेजें स्वागत करता। महाजनांनी ह्या स्टेट फेस्टिवलाक आमचा विरोध केलेलो आसा। महाजनांक ते स्टेट फेस्टिवल म्हणजे गव्हर्मेंट ज्या पद्दतीन दखल दिता आमच्या गांवांत आमच्या देवस्थानान, अशें तेंकां ते आवडूंक ना। तेंकां पयलीं विचारूंक जातलें आमकां म्हणटा तें आमकां कांय नोटिफिकेशन तेंची येवन आसा, तुमी डायरेक्ट तेंच्यांनी डिक्लेअर केलें, सो तेंकां तेज्या बद्दल मातशी खंत व्यक्त केली तेंच्यांनी। तशें सरकारान आमकां मदत करचीच आनी सरकार ह्यान पयलीं आमकां मदत करतालेच, आमी ना म्हणिनात तेका, पूण आनीकूय मदत करपाची। पण ह्या महाजनाच्या आमच्या भितून जे इंटरफियर करपाचें तेंच्या मनान ना, म्हणजे तेंकां ते दिवपाचें ना तेंच्या अशें चड इंटरफियर गव्हर्मेंटान तेंकां आवडूंक ना, इतलें म्हाका तरी तेंचे उलयतासून कळ्ळें। लोकांक महाजन आहा तेंचो हे स्टेट लेवल फेस्टिवल करपाक विरोध आहा। विरोध आसा, आमचो महाजनांचो विरोध आहा। गव्हर्मेंटान एक्सेप्ट करप ना।
इंटरफियरूच इंटरफियर करप ना जावपाचें ते आमचे महाजन सगळ्यांनी तेंच्यांनी स्ट्रेट अवे सांगलेलें आसा. त्या खातीर आमी हे तुमकां पळोवपाक लागून ही प्रेस कॉन्फरन्स आमी आनी दवरली. तुमी आतां कोणाक हे धाडटल्यात बी कितें तुमचें मेमोरंडम आयचें डिसिजन आसा पळय मिनिस्टर ऑफ आर्ट्स एंड कल्चर ताका आमी मेळ्ळे ताका ते धाडटले कित्याक ताका आमी सांगलेलें आमचे जनरल बॉडीचो आसा पळय फायनल डिसिजन जनरल बॉडीचें डिसिजन जाल्या नंतर आमी तुमकां कळयता कितें डिसिजन जालां तें. आज जेन्ना आमच्या सगळ्या एकमतान ठराव पास केलो की आमी तो स्टेट फेस्टिवल करपाक आमी सहमत ना, तो ठराव आमी आर्ट्स एंड कल्चर डायरेक्टर धाडटले. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू.